सर्वांके नमस्कारू. पर्तगाळी मठाच्या 550th इयर सेलिब्रेशन आक संबंध पाविल तशीची हंगा कन्स्ट्रक्शन रिलेटेड एक कामंतू मस्त एक होड एक पार्ट घेतील तसला रामदेव शानबाग मामा हंगे पाविल असती. नमस्कारू. हंगा तुमका कन्स्ट्रक्शन अंतू हेवी व्हेकल्साचे तुमगेले एक सेव विचारलेला अस हक्का स्वाम्याला कशे एक तुमके आदेश असिला आणि हंगा डिफरंट चॅलेंजेस ताजी बगे आणि कितली गाडी तुमगेला हंगे राबिला ताजी बगे एक इंट्रोडक्शन कर का निमून घेत. प्रथमतः जाऊन सर्व वीक्षकांना नमस्कार. आपलं मठाचे पीठाधिपती विद्याधीश स्वाम्यांका स्टार्टिंग साष्टांग नमस्कार करताची आमके हे अवकाश दिल्याक धन्यवाद आम्ही समर्पण करता. आम्ही हे सार्ध पंचशतमानाचं हाजाकीनं पैनेश होड मंगेले मालगड स्वामी विद्याधिराज स्वामी असेल त्यांना शिष्य स्वीकार टाइम जलतिकीची एक 2 महिने आम्ही काम केलं असं एक लेवलिंग करजो सुमार क्लिनिंग करजो असं नाही एक आमके एक होड समयवर आमके एक अवकाश दिला असं तशींचे आता हे ताजेकीन होड काम आमकां स्वामीन आमकां दिल्लीला असं स्टार्टिंगतल्यान म्हळ्यार ओल्ड बिल्डिंग डेमोलिश करजो ताजे डेब्रिस आनी पुरा भायर घालचो आनी ताका रिलेटेड फाउंडेशन काडचो सो आनी भायरचे ग्राउंड लेवलिंग रोड करचो कसं एक्सकर्शन रिलेटेड असं कंप्लीट स्वाम्यान एक आमकां एक करच्याक अवकाश दिल्लो आसा. सो स्टार्टिंगतल्यान आतां कंप्लीट जावपासून पासून ऑलमोस्ट 2-3 लास्ट तो एक 2 महिन्यान तो एक आमगेले ऑलमोस्ट एक 15 गाडी हांगा आशिल्ली आमगेले. सो लास्ट दिवस लागला गेले तशीचे काम आनीकाचे जास्त येत आशिल्लें. सकाळीचे एक 6 घंटे चाल करची की रात्री 12-1 घंटे पासून आमी काम केल्लो रे आसा. सो ताका आमगेले एक टीम वरी हेल्प केल्लो आसा आमकां तांकां हांव धन्यवाद हें करता. चॅलेंजेस म्हळ्यार मेन म्हळ्यार आमकां पावसाचें आशिल्लें आनी देवाय देन आनी कसं व्हड चॅलेंजेस म्हूण आमकां कसं नाशिल्लें. पावस आयले निमित्ताचें आमकां काम मस्त त्रास जाता आशिल्लो. सो आउटडोर काम जालें देखून एक पावस आयलो की आमगेले एक वार काम करचें जायनाशिल्लें. सो कसं आशिल्लें की म्हळ्यार कन्स्ट्रक्शन मुखार काम करता म्हळ्यार फर्स्ट आमी काम करून दिवका फाउंडेशन काडल्यार मात्र नेक्स्ट स्टेपान वचीत. सो पावसा निमित्तान फाउंडेशन वरी काडचे त्रास जाता आशिल्लो. सो कन्स्ट्रक्शन अशी टायम जाता गेलो पावसा निमित्त. सो तें एक व्हड प्रॉब्लेम. नेक्स्ट कसं की म्हळ्यार मशिनरी म्हणलें तर तें ब्रेकडावन जावचें अशें पर जाता उरता आशिल्लें. बट हांगा ताजे अवेलेबिलिटी स्पेअर्स अवेलेबिलिटी बेगीन मेळचे त्रास जाले देखून भायरच्यान हाडचें आनी मेकॅनिकल्स तांकां आपोवचें तें एक बेगीन टायम चड जाता आशिल्लें. सो जलतिकीचे ब्रेकडावन जालें की इमिडिएट विदीन संजे भितर न्हय वेरी नेक्स्ट डे भितर आमी तें सॉल्व करून घेवन काम करचें कसं अडचण जायनाशिल्ली तशी करून घेवन आमगेलें कितलें जाता तितलें आमी सहकार केल्ले आसाची. आनीक अशी मठाक आमी आमगेले मुख्य प्राण वर्साचे निमित्त व्हड धन्यवाद आमी समर्पण. 77 फीटाल रामालय मूर्ती लोकार्पण करचे आमगेले देशाचे प्रधानमंत्री येवन पाविल आसा ती तांणी येवच्याक हांगा व्यवस्था करचे केलो हेलिपॅड ताका मस्त एक तयारी जावंक आशिल्ल्या ताजे एक तुमगेले पात्रस म्हणून आमी आयकली ती ताजी बदल एक 2 उत्तर. हे प्रायम मिनिस्टराले प्रोग्राम लास्ट मिनिटार अशी केन्ना येता म्हणून फिक्स जाल्ले निमित्त सो तें एक हेलिपॅड करचे बद्दल डिस्कशन चलता आशिल्लें. सो खंय करका म्हळ्यार व्हड वयर एक ग्राउंड केल्लो आसा पार्किंगान तुजी. सो फ्रंट करका की बॅक करका की एक तें डिस्कशन चालू आशिल्लें. सो लास्ट स्वाम्यान लास्ट एक परमनंट एक हेलिपॅड जाता म्हणून खातीर एक लास्टाची उरो एक परमनंट मठाक एक असेट जाता म्हणून खातीर म्हापशान एक लेवल करचें सांगिल्लें. सो टायम पिरियड मस्त काम आशिल्लें देखून ऑलमोस्ट आमी सकाळीं एक 6 घंटे काम स्टार्ट केलें रे. दनपार एक तास जेवणाक गॅप सोडल्यार रात्री 12-1 घंटे पासून आमी एक काम केल्लें आसा. एक वीक भितर आमी ऑलमोस्ट लेवल कोण दिलें. एक वीक भितर एक 7 ते 8 एकर जागो एक्सटेंड करून हेलिपॅड करचे खातीर. सो ते कंप्लीट एक लेवल करून दिवन हे एक हेलिपॅड करचे बद्दल आमगेले कितले जाता तितले सहकार केल्लो आसा. अनेक विशय व्हड खुशी विशय कसं की म्हळ्यार एक आमगेले राम प्रतिमा करचे कडेन ताकोरी एक फाउंडेशन करचे खातीर एक एक्सकर्शन करचें आशिल्लें. त्या वरी आमकां एक व्हड भागी मेळ्ळो आसा हें आमी लायफान केन्ना विसरनाचें आमी. सो ताकोरी आमी मस्त खुशीन आमी धन्यवाद समर्पण